दिव्यापणा काळोख म्हणटात तशें म्हापशेकारांचें जालां। रजिस्ट्रेशनाचें ऑफिस जे सुवातेर आसा त्या मरोड रस्त्याचे 12 ब्रेस्तार आनी 13 शुक्रार जाल्यात। सरकाराचे तिजोरीत वसुलीचे रुपान लक्ष्मी येवपाचो हो मार्ग तोवूय हाडबडीत आनी बुरसो करून दवरला। हिंदुत्वाच्यो कसल्यो गजाली करतात, जितेश कामतीन प्रश्न विचारला। ह्या रस्त्याची अक्षरशः चाळण जाल्या। सीएम प्रमोद सावंतान खड्डेमुक्त सुळसुळीत रस्त्यांची एका तेंपार हमी दिल्ली, ती हमी उरली ना आनी तो रस्तोय। जी गत रस्त्याची तीच रजिस्ट्रेशन ऑफिसाची। थंयची लिफ्ट चलना, जाणट्यांक सरकशी करच्यो पडटात। आयकात एक्टिविस्ट जितेश कामतीक। स्पेशली रजिस्ट्रेशन ऑफिस जाका रजिस्ट्रेशन ऑफिसाक जो वचपाक रस्तो आसा, तो जो रस्तो आसा ताजो मेन जर आमी पळयत, हाज्या पयलीं आमी खुबदां ताजेर व्हिडिओ केल्ले आसा, वेगवेगळ्या ऑथॉरिटींक ताजे बद्दल सांगिल्लें आसा, पूण थंय आतां रस्तोच उरूंक ना। पोतोल सोडून दी, म्हणजे पोतोल इतले पडले की आज थंय रस्तो ना, सामकी माती वयर आयल्या आनी उदक थंय अक्षरशः भरता। आतां आमकां हाज्या पयलीं हांव उलयलें, परत सांगूंक सोदता की थंयचें रजिस्ट्रेशन ऑफिस आसा, इट इज एक्चुअली रेव्हेन्यू कलेक्टिंग डिपार्टमेंट। म्हणजे थंयच्यान गव्हर्मेंटाक लक्ष्मी येता आनी ती लक्ष्मीची वाटूच अशी घाणेरटी करून दवरल्या। हाचे मात्तूय म्हाका दिसता सरकाराक काय पडिल्लें ना। एका वटेन व्हडले ते हिंदुत्वाच्यो गजाली करता आनी हांगाच ज्या वाटे वयल्यान तुमचे कडेन लक्ष्मी येता ती वाट तुमी सगळ्यांत पयलीं सारकी करूंक जाय आशिल्ली। आतां ह्या गजालीक जवळ जवळ 2-3 वर्सां जालीं आमी बॉम्ब मारता, दर पावस नासतनाय मारता, कारण पावस नासतना कितें जाता थंय होणक्या पडटा आनी होणक्या पडिल्ल्या कारणान गाडयो बिडयो थंय सारक्यो आपटता। फुडें थंय एक ट्रेन आसा, त्या ड्रेनाचे वयले जे स्लॅब आसा, आरसीसी स्लॅब, तेय कोसळून पडिल्ले आसा। ते आमी जेन्ना फाटीं आवाज उठयल्लो तेन्ना 2-3 स्लॅब तांणी घाले, पूण अजून थंय एक स्लॅब उक्तो आसा। आनी कितें जाता की थंयच्यान जे बायकान येता, बायकर्स येता, चलत जे लोक येता, कित्याक जाणटे कपडे खूब जाण रजिस्ट्रेशन ऑफिसान येता, ते थंय पडपाचे चान्सीस आसा आनी पडले बी हाज्या पयलीं। आनी जो रस्तो ज्या रस्त्यार होणके पडिल्ले आसा, अप्रोचिंग रोड जो आसा, त्या रस्त्यार सुद्दां गाडी येवपाक केल्ल्यो आसता एका सायडीन आनी दुसऱ्या सायडीन ते भरता। आनी आतां कितें जाला, सायडीन जो प्लॉट आसा थंय माती घालून तो भरिल्लो आसा पार्किंगाक लागून। मागीर जाता कितें, ते वयर जाल्ल्या कारणान त्या सायडीन गार्बेज लोक उडयता आनी ती गार्बेजूय व्हांवून सकयल रस्त्यार येता। अशी सारकी विद्रूप स्थिती थंय जाल्ली आसा। आनी हांव मुद्दाम हांगा एक सांगूंक सोदता की जशें रजिस्ट्रेशन आमी ऑफिसान सुद्दां वता, कारण आमदारान हाची दखल घेवंक जाय जोशवान। आतां सद्या तरी तो आसा आमदार म्हणून, ताणें दखल घेवन ताबडतोब ते बिल्डिंगेन आसा ते लिफ्टाचें कितें तरी करूंक जाय। कारण म्हाका खूब जाणांनी हाची कंप्लेनी केल्या, जाणटे बाबडे कोण येता, इवन कोण समज पडला, कितें जाल्यार फ्रॅक्चर आसा किंवा हँडिकॅप्ट आसा, हँडिकॅप्टा खातीर गव्हर्मेंट PWD डिपार्टमेंट मुखावेलें खूब कितें करता अशें दाखयता, पूण हांगा जर पळयत जाल्यार ते जे हँडिकॅप्ट आसा ते कशे थंय चडटले। सेकंड फ्लोरार ते रजिस्ट्रेशन ऑफिस आसा आनी लिफ्ट म्हणटा ते म्हयन्यान एकदांच चलता ते लिफ्ट। त्या लिफ्टीचें कितें जालां तें म्हाका खबर ना। अशा प्रकारे फूल म्हणजे फ्रॉम मेन रोड टू दॅट अप्रोचिंग रोड टू रजिस्ट्रेशन ऑफिस आनी मार्केटान वचपाक सुद्दां जे लोक येता हांचे अत्यंत हाल हे थंय जाता। हांव म्हापसा म्युनिसिपालिटी आतां जर कावन्सील ना, ते आसतनाय व्हडलें काय ताणीं करूंक ना म्हणून कावन्सिलाचें काय अर्थूच ना। म्हणून जो आतां एडमिनिस्ट्रेटर आसा, कित्याक चीफ ऑफिसराक आतां हांव काय सांगूंक सोदना, पयलींचो चीफ ऑफिसर आसा ताची ट्रान्सफर जाली आनी आतांचो चीफ ऑफिसर आज नाल्यार फाल्यां तो चार्ज घेतलो। आमी ताजे कडेन परत वचपाचें हें सगळें सांगपाक, कारण तो नवो आशिल्ल्या कारणान ताकाय आमी हें सांगलें। पूण कितें जालां, अख्ख्या गोंयाक म्हापशेची परिस्थिती खबर आसा, ताकाय आसतली, पूण तरी आसतना आमी ताका मेमोरेंडम दिवन सांगपाचें आसा, ही गजालूय ताच्या निदर्शनाक हाडपाची आसा। आनी हांव मागणी करता, जो चीफ ऑफिसर नवो आयला ताणें तरी लक्ष घालचें आनी ह्यो गजाली बारीक सारीक आसा त्यो करच्यो।